मोगाच्यानो शिंपेंतली उतरां आयकूंक तुमकां स्वागत. अमेरिकेंतल्या एका वाठारांत एका म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन आसलें आनी प्रचार चलतालो तेन्ना त्या गांवचे एके संस्थेन दोगा राजकारणींक आपयले आनी आतां तुमी लोकांक सांगा तुमकां कित्याक मतदान लोकांक दिवंक जाय हें तुमी लोकांक सांगात म्हूण तांकां एक सुयोग दिलो. आतां एकलो तांतलो अमेरिकेचोच मनीस, तो अमेरिकेंतूच जल्मल्लो, अमेरिकेंत व्हड जाल्लो, तो मूळ अमेरिकेचोच. आनी एकटो तो इटली थावन येवन अमेरिकेन स्थायीक जाल्लो पूण अमेरिकन सिटीजन. हो पयलो अमेरिकेचो मूळ निवासी उलयतना म्हणटा, हो पळय म्हजे विरुद्ध इलेसाक रावला न्ही, तो हांगाचो न्ही, तो भितरलो न्ही, तो भायलो. हांव हांगाचो, हांव हांगा जल्मलां, म्हजे आवय हांगा जल्मल्यान, म्हजो आजो आजी हांगा जल्मल्यान, आमचे पुर्वज हांगाचे सगळे. हो भायरसून आयला अशें उलोवंक लागलो. जेन्ना तो दुसरो आसलो ताका उलोवपाचो वेळ आयलो. ताणें म्हणलें, म्हजे आदीं जो कितें उलयला ताणें सांगलें खरें, तो हांगाचोच, ह्याच गांवचो, हेच मातयेंतलो. हांव इटलीसून अमेरिकेक आयलो आनी अमेरिकेचो नागरीक जालां. पूण एक तुमकां सांगता, म्हजे पयलीं पळय तो उलयलो, तो अमेरिकेंत जल्मलो, ताचे कडेन विंचप करूंक सुयोग नासलो, तो जल्मलो. पूण हांव म्हजे आपखुशेन म्हजो देश सांडून अमेरिकेक आयलो. हांवें म्हजी विंचवण केली, ताका विंचवण करूंक संदच नासली, कित्याक तो हांगाच जल्मलो. दुसरी गजाल, जेन्ना हांव म्हज्या देशा थावन अमेरिकेक आयलो, हांव कलसांव घालून आयलो, बरें न्हेसोन आयलो. आनी वो म्हजे आदीं उलयला पळया, तो जेन्ना अमेरिकेचे मातयेर आयलो ताच्या आंगार कालसां नासलें, तो नागडोच आयलो, विणगोच आसलो. पळय, राजकारणीचें उलोवप अशें आसता. पयले राजकारणी मनशान गरजे भायर दुसऱ्या राजकारणीची खबर सांगली, भितरलो भायलो. बाबा, तुका कितें करूंक जाय तें तुवें लोकां मुखार सांगूंक जाय आसलें. हाचें उलोवप नकारात्मक जालें देखून हाणें कितें सांगूंक आसा तें एका वेगळे पद्दतीन सांगलें, म्हळ्यार मातशें लोकांक हांसोवपाक जाय अशें सांगलें. पळय, उलयतना आमचो लोक भितरले भायले ह्यो गजाली वापरतात. चड करून गोंयांत पळया घांटी येवतात, म्हणजे कोण भायले जाल्यार ताका घांटी. कित्याक जाय? सगळे आमी भायलेच. कित्याक तें सांगता, गोंयांत मनशाचो उगम जावंक ना. मनशाचो उगम जालो, विज्ञानी सांगतात, आफ्रिकेच्या किन्या त्या वाठारांत, थंय किन्या देशांत. आनी थंयच्यान मागीर मनीस सगळ्या संवसाराक पसरले. ईव थियरी ताका म्हणटात. पूण तो केन्ना तरी गोंयांत लोक येवन रावले आनी दुसऱ्या वेळार येवन रावले. पूण सगळे भायर तावनूच गोंयचे माथ्यार आयले न्ही. मागीर भितरले आनी भायले कशें जावचे? कोण पयलो आयलो आनी कोण मागीर आयलो आसतलो. पळय, आमी तातूंत पडच्या परस बाबा जे कोण आसा तांचे गूण कसले, मनशांक आमी तांच्या गांवा वयल्यान म्हत्व दिवचें न्हय, तांच्या गुणा वयल्यान दिवंक जाय. कित्याक लोक गोंयांत कित्याक येता?
थोडे लोक पोट भरूंक येतात, चडशे आपले पोट भरूंक येतात, मागीर ते हांगा येतच तांकां हांगा बरें लागता ते हांगाच वस्ती करतात. म्हणटच तशे गोंयचो लोक गोंया भायर वचूंक ना, कितल्या गांवांनी वचूंक ना. भारतांत गेलो, आतां इंग्लंडाक वता, ऑस्ट्रेलियाक वता, न्यूझीलंड वता, कॅनडा वता, अमेरिकेक वता, आयर्लंड वता न्ही, आनी थंय वचून स्थायीक जावना. मागीर आमी भितरले भायले ह्याच आमी पडल्यार आमची चिंता बारीक जाता. मागीर आमची चिंता विशाल आसूंक जाय. बाबा कोण खंयचोय जावं, तो हे मातयेंत जियेता मूं, हांगाचे कायदे पाळटा मूं, तो गुणान बरो मूं, हे मातये खातीर तो वावर करता मूं, हांगाच्या लोकांची सेवा करता मूं, ताचेर आमची नदर आमी थिरोवंक जाय. बेश्टे हे भितरले भायले हे आसा पळया, ह्यो गजाली उलोवन आनी त्या चिंतपांनी बुडोवन आमी फुडें वचना आनी दुसऱ्यांकी फुडें वचूंक दिना. म्हणजे हें सगळें चिंतप एका काळार उपकारलें, आतां हें उपकारना. आतां आमी आमचें चिंतप बदलून घेवंक जाय. कित्याक आमकां आतां सकटांची गरज आसा. आमचे रस्ते कोण झाडटा? सादो वावर आज कोण करता? हे मातयेंतलो कोण करता वय? ना न्ही. मागीर सगळो हेर वावर करूंक आमकां जांकां आमी भायले म्हूण नांव लायता ते जाय. कित्याक फाल्यां अशें जावंक शकता, ते इलेक्शनार रावतले, पंचायतींत निवडून येतले, MLA म्हणून निवडून येतले, MP म्हणून निवडून येतले. जावं, भारतांत जल्माल्लो आज UKन प्रधानमंत्री जाला आनी हेर कडेन व्हडल्या व्हडल्या जाग्यार ते आसात. तशें हांगा गोंयांत जातलें न्ही, जातलेंच. तातूंत कितें वायट आसा? म्हूण आमचें चिंतप जावंक जाय, बाबा आमी सगळे भारती आनी गोंयांत आतां कोण रावला तो ताका आमी गोंयकारच म्हणचें पडटलें. भितरले भायले म्हणूंक जावचें ना. म्हणटच आमचें चिंतप आमी बदलून घेवया, सगळ्यांक आमी आस्पावन घेवया आनी आमी फुडें वचुया आनी हो आमचो वाठार, हें आमचें राज्य आमी फुडें व्हरुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.